Senkor Polgi remembers Father Bismarck's contribution to Goa. Senkor Polgi to all Goans. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर. बऱ्या मनशाचो खंय सदांच उगडास येता, बऱ्या मनशाचो सदांच उगडास येता. आनी आमचो फादर बिस्मार्क खरोच बरो मनीस आसलोलो. आतां आयज तेका 9 वर्सां जाता. तो ह्या गोंया पासत सदांच झगाडलो, आमची रानां शेतां डोंगर वाचोवपाक सदांच झगाडलो. म्हाका कित्याक पडलां म्हणून तो घरांत बसून रावंक शकतालो, पूण ना, तेका ह्या गोंयचो मोग आसलो. म्हणून तो भायर सरोन आमकां गोंयकारांक उलो मारून सदांच बरो वावर करतालो. आयज तेचो उगडास येयलो. उगडास कित्याक येयलो? तर आयज आमी जे साकवाळे पळयता, रेस मागोस पळयता, पेडण्या मांद्र्या चोपड्या पळयता, ते तो त्या टायमार उलयतालो अशें हें फुडें जातलें म्हणून. आयज तशेंच घडटा. आयच्या दिसा कोणी तरी तेका मारून उडयलो आनी आमी खरोच एक बरो मनीस, आमचो खरो बरो मनीस आमी आमकां सोडून गेलो. आयज जेन्ना जेन्ना एक्टिविस्ट उलयता तेन्ना फादर बिस्मार्काचो उगडास येता. थोडे बरे एक्टिविस्ट आहा ते आयज आमचे गोंय, आमचे जमिनी, आमची रानां, आमची शेतां, डोंगर भाटां सगळीं वाचोवपाक झगडटात. त्या टायमार अशें दिसता खरेंच हे विचार आमच्या फादर बिस्मार्काचे विचार म्हणून. जेन्ना जेन्ना प्रोटेस्ट जाता अशें दिसता खंय ना खंय तरी बाबडो उबो आसा आनी आमी जे कितें करता ते तो पळयता म्हणून. फादर बिस्मार्क, तुजो आशिर्वाद सदांच आमचेर आसो आनी तुज्या आत्म्यान देव शांती दिवं. फादर बिस्मार्का खातीर एक कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. कवितेचे नाव जावन आसा, फादर बिस्मार्क आयज तुजो खूब खूब उगडास येयलो. फादर बिस्मार्क आयज तुजो खूब खूब उगडास येयलो. आयच्या दिसा तूं आमकां सोडून गेलो, आयज तुजो खूब उगडास येयलो. गोंय वाचोवपाक तूं फुडें सरलो म्हणून तुका मारून उडयलो. आयज तुजो खूब उगडास येयलो फादर बिस्मार्क, आयज तुजो खूब उगडास येयलो. तूं सुशेगाद जगपाक शकतालो, येशो आरामान रावपाक शकतालो, म्हाका कित्याक पडला म्हणून वोगी रावपाक शकतालो, एक्टिविजमाचो फायदो घेवन पयशे करपाक शकतालो, एक्टिविजमाचो फायदो घेवन पयशे करपाक शकतालो. पूण ना, तूं तशें करूंक ना. कितें? तूं सदांच गोंय वाचोवपाक फुडें सरलो, गोंय वाचोवपाक फुडें सरलो. खरो गोंयचो पूत म्हणून गोंय वाचोवपाक भायर सरलो, सगळें सूख सोडून गोंय वाचोवया म्हणून गोंयकारांक तूं उलो मारलो. सगळें सूख सोडून गोंय वाचोवया, गोंय संकटान आसा आमचे आनी फुडें फुडले पिळगेक मेळचें ना म्हणून तूं गोंयकारांक उलो मारलो. आयज तेरेकोल आमकां तुज्या खातीर दिसता. तेरेकोल पळयतकूच तुजो उगडास येता. तूं सांगतालो तेंच आयज जाता, एक एक शब्द तुजो खरो जाता म्हणून सदांच तुजो उगडास येता. फादर बिस्मार्क, सदांच तुजो उगडास येता. तुजी भविश्यवाणी खरी ठरली, मेगा कन्स्ट्रक्शनां गोंयांत येयली, डोंगर शेतां रानां कन्वर्जनां केलीं, मायग्रंट बिल्डरांक राजकारण्यांनी साथ दिली. आयज जें गोंयांत आमी पळयता तें कित्याक पळयता? तर मायग्रंट बिल्डरांक ह्या राजकारण्यांनी साथ दिली. गोंयचे राजकारणी भुतानीक साथ दिता, गोंयचे राजकारणी लोडाक साथ दिता, गोंयचे राजकारणी डीएलएफाक साथ दिता. पंचायती आनी पंच गांवांचो घात करता, एका रातीन फायली क्लियर करता. तूं सांगतालो तशेंच फादर बिस्मार्क आयज जाता. तूं सांगतालो तशेंच फादर बिस्मार्क आयज जाता. तुजो आवाज दामपाक, गोंय काबार करपाक, आरामाचे पयशे करपाक, गोंयकारांक सोपोवपाक तुका मारून उडयलो. तुजो आवाज दामपाक, पयशे करपाक, कितें तुका मारून उडयलो. आयज तुजो खूब खूब उगडास येयलो फादर बिस्मार्क, आयज तुजो खूब खूब उगडास येयलो. तुजे विचार आमी फुडें व्हरतले, तुजे विचार आमी फुडें व्हरतले. हें गोंय राखपाक सदांच आमी उबे रावतले, हें गोंय राखपाक सदांच आमी उबे रावतले. तुवें लायल्लें झाड आमी व्हडलें करतले, तुजें झाड लायलां तें आमी व्हडलें करतले. जिवान जीव आसा तो मेरेन गोंया खातीर झगडटले, जिवान जीव आसा तो मेरेन गोंया खातीर झगडटले. आमची मायभुमी राखतले, आमची मायभुमी राखतले. तुजें स्वप्न आमी साकार करतले, तुजें स्वप्न आमी साकार करतले. फादर बिस्मार्क, तुज्या आत्म्यांक देव शांती दिवं. देव बरें करूं. प्लीज सब्सक्राइब द चॅनल. थँक्स फॉर वॉचिंग.